होसिया 11 आवेसूर. देवाच्या मोगाची बेपरवा आनी हिका लागून शिक्षा. इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताचो मोग केलो आनी म्हज्या पुताक हांवें इजिप्तांतलो आपोवन भायर काडलो. पूण जितलो हांव तांकां आपयतालो तितली अदीक तीं म्हजे सरशिलीं पयस वेतालीं. तांणी बाळाक योद्न भेटयले आनी कुड्या देवा मुखार धूप लासलो. हांवेंच एफ्राईमाक चलोवंक शिकयलें, हांवेंच ताका म्हज्या हातांत धरलो. तरी हांव की तांचो परामूस करतालो म्हूण तांणी वळखूंक ना. हांव तांकां मोयपासान धरतालो आनी मोगाच्या बांदपासांनी ओडून व्हरतालो. जशें कोण एका बाळाक आपल्या पोल्याशी उखलून धरता तशेंच हांवें तांकां केलें आनी ओडो घालून तांकां हांवें जेवण वाडलें. म्हजेशी परतून येवंक तो कबूल जालो ना, देखून ताका परतून इजिप्ताक वचचें पडचें ना. पूण आसिरिया ताचेर राजवट चलयतली. तलवार ताच्या शाराचें घोट्टान करतली. ताच्या धारवंट्याचे आडामे ती मोडून उडयतली आनी घुडमेल करीत आसात म्हणून ती तांकां गिरास्तली. देवाचो दयाळ मोग सदांच अदीक व्हड. म्हजी परजा म्हजी बेपरवा करीत करीत आसा. तांकां वयर आपयन जाल्यार तांचे मदलो एकलो मनीस पुर्यान पांय आलयना. एफ्राईमा, कसो म्हूण हांव तुका सोडून दिवं? इस्रायला, हांव तुका कसो म्हूण दुसऱ्यांचे आधीन करूं? कसो म्हूण हांव तुका आडमासा भाशेन वागोवं? जबयमाक केल्लें तशें कसो म्हूण हांव तुका करूं? हड्ड्यांत काळीज म्हजें खोलवलता, हांव सगलोच दयेन तळमळटां. म्हजो खोर राग हांव ताचेर काडचो ना आनीक एक पावट एफ्राईमाचें निसणटण हांव करचो ना, कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. तुमचे मदें आसा तो एकलोच पवित्र आनी रागान बरोवन हांव तुमचेशी येवचो ना. जुदेव लोक परदेसान थावन परतता. ती सर्वेस्परा फाटल्यान वेतली. एका शिवा भाशेन तो गरज घालतलो आनी तो गरजता तेन्ना अस्तोमतेक थावन ताच्यो पूत धुवो कापून चळबळून येतल्यो. इजिप्ता थावन गिरबोजां भाशेन कापून चळबळून येतल्यो. आसिरिये थावन पारव्यां भाशेन उडून येतल्यो आनी हांव तांकां नव्यान तांच्या घरांनी रावूंक दितलो. उलयता तो सर्वेस्पूर. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.